रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पते नमः. विषय करून म्हळ्यार 2025 इसवीचे चातुर्मास एक कोटेश्वरांत दवच म्हणून स्वामीन एक सांगून आमकां भारी आनंद जाल्ले आसा. हें आमकां निजवान आमकां निरीक्षण आशिल्लें कसन की पूर्वजन्म संस्कार निमित्त हें मेळ्ळें, पुण्य फलन मेळ्ळें म्हणून सांगता. केलें म्हळ्यार आमगेलें संयमित स्वामी हांगा एक कशें म्हळ्यार हांगा आमगेलें आतां कोटेश्वर आसा पळय जाल्यार स्वामीन आयले मागीर हो गांव सोंमेलो. आमगेले गांवतली बोरा तशी एक आमगेली निर्धारू तशींची आमी स्वामी कन्न सांगताची त्या प्रकार चलचें आमगेलें एक कर्तव्य आसा. आनी तांतूं तशें जावन स्वामीक आमगेले गांव म्हळ्यार एक भारी प्रीती. आमी तांगेले आज्ञा बिकून केन्ना नाची. आमी तांणी कन्न आज्ञा दिलें आमी तें आमी परिपालन करचें. आमगेलो धर्म आमगेलें कर्तव्य म्हणून आमगेल्या मालगड्यान आमकां तें एक मार्गदर्शन गांव दिल्लें आसा. हें आमगेल्या गांवांक चातुर्मासा टायमार सर्वांक येवन हें स्वामेल्या कार्यक्रमाक चंदगाणसून दिवका म्हणून सर्व समाजाक हांव तें आमंत्रण करतां. आनी म्हगेलें नांव विठ्ठलदास भट म्हणून हांव देवस्थानाचें एक 7 ट्रस्टींत एक ट्रस्टी. तें हांव विनंती करता तुमगेले. आनी तें चंदगाणसून दिवका भजन कार्यक्रम आसा ते चंदार दवत तशी स्वामीला आशिर्वाद मेळका, देवाला अनुग्रह मेळका. आनी तशींची स्वामीन सर्व रितीन आमकां मार्गदर्शन दिवन नित्य निरंतर स्वामील मार्गदर्शनारी चलता तसलें भाग्य आमकां दिवका देवानी म्हणून सांगून हें स्वामीले देवाले चरणाक समर्पण करता.